नमस्कार आणि तुमका सगळ्यांक पेंट ब्रश ह्या कार्यावळीक येवकार. हांव नागेश राव सरदेसाय. बी जे नांवाचें एक इन्स्टिट्यूट, एक इनफॉर्मल इन्स्टिट्यूट सुरू केलें नयना बांदेकर आनी अपूर्व कुलकर्णी हांणी. हीं दोगूय जाणां आर्ट हिस्टोरियन. हांकां बॅक केलें नाना बांदेकर हो गोंयचो नांवाजलेलो इंडस्ट्रियलिस्ट. कलेचें मार वावर करपाक, कलेचें मार नवोदीत कलाकारांक आयडेंटिफाय करून तांकां नर्चर करपाचो हो तांचो आयडिया आशिल्ली, ही तांची आयडिया आशिल्ली. आनी तातूंत भितर मँटरींग प्रोसेस हो तांणी सुरू केलो. मँटरींग प्रोसेसान तांणी अनेक आर्टिस्टांक रिसर्च केले आनी फायंड आउट केले की तातूंत भितर दोन आर्टिस्ट तांकां आवडले. ते दोन आर्टिस्ट म्हणल्यार वसुदेव शेटी आनी प्रवीण नायक. ह्या दोगूय जाणांक तांणी सिलेक्ट केले आनी तांकां मँटरींग प्रोसेसान तांचो आस्पाव हाडलो. तांकां दोगूय जाणांक कंटिन्युअस फॉर 17 मंथ्स तांणी गायड केले, 17 म्हयने. आनी ताचे उपरांत तांची चित्रां पयलीं आशिल्लीं आनी आतां कितें आसा हाचो फरक तांकां जाणून दिलो. तांकांय तो मानवलो आनी तांणी पेंटिंगां करपाक सुरू केलीं. पेंटिंगां करून ताचें एग्जिबिशन जालें. द अनबेरेबल लायटनेस ऑफ बींग हें नांवाचें एग्जिबिशन कला एकेडमीन जालें आनी युजली कमर्शियल सक्सेस ताका मेळ्ळो. आनी तातूंत भितर तांचे अनेक क्रिटिक्सांनी तांकां बरे तरेन वाव दिल्लो आसा. हे दोगूय जाणां आर्टिस्ट प्रवीण नायक आनी वासुदेव शेट्टी आमचे बरोबर आसा. ताचे पयलीं तांची पेंटिंगां पळोवया. ती एग्जिबिशनाक लायिल्लीं, वेगळे तरेन तांणी मांडिल्लीं, वेगळे तरेन तांणी प्रस्तूत केल्लीं. ताचे उपरांत हे दोगूय जाणां कडेन उलोवया. अनबेरेबल लायटनेस ऑफ बींग हें नांवाचें एग्जिबिशन एक कमर्शियल सक्सेस जो केन्नाच गोंयान असो पळोवं नाशिल्लो इतल्या लेवलचेर सक्सेस तांकां मेळिल्लो आसा. आनीक दे आर क्वायट सक्सेसफूल यंग आर्टिस्ट अशें म्हणू शकता आमी. तांचे कडेन उलोवया. प्रवीण आनी वासुदेव, तुमकां येवकार. अनबेरेबल लायटनेस ऑफ बींग, तुमी दोगूय जाणां म्हाका सांगा, एग्जिबिशन कशें तुमकां लागलें, तुमकां कशें ताचो प्रतिसाद तुमकां दिसलो? म्हाका दिसता एक वेगळो अनुभव आमी घेतलो. जनरली एग्जिबिशन्स बी करता आसतना खूब त्रास जाता, म्हणजे ते फायनान्शियल आसूं किंवा एडवर्टायझिंगाच्या दृश्टीन आसूं. आनी आमचें जें कॉन्सन्ट्रेशन आसा तें एक प्रकारे डिस्ट्रिब्यूट जाता. पण ह्या पर्टिक्युलर एग्जिबिशना जालें कितें की आमकां एक बरो बॅकबोन म्हणपाक जाता किंवा एक आमचे वयर एक वरदस्त मेळ्ळो आमकां, मे बी यू कॅन से गॉड फादर. आनी जाका लागून कितें जालें की तांणी आमकां सांगलें की तुमी फक्त पेंटिंगाचेर कॉन्सन्ट्रेट करा, ओनली ऑन पेंटींग, जातूंत की जेणे करून तुमची पेंटिंगांतली जी क्वॉलिटी आसा ती इम्प्रूव जातली. आनी वेगळ्या वेगळ्या प्रकारचे एक्सपरिमेंट करून जे आमचे जे आर्ट आसा ते आनीक समृद्ध जातले. सो एकंदर ह्या एग्जिबिशनान कमर्शियल वायज आसूं, पब्लिसिटी वायज आसूं आनी आर्टिस्टीक डॅवलपमेंटान आसूं, आमकां ह्या एग्जिबिशनान भरपूर एक फायदो जाला अशें म्हाका दिसता. प्रवीण, हे अनबेरेबल लायटनेस ऑफ बींग, कमर्शियल सक्सेस पार्ट किंवा तुमकां आधार आशिल्लो, हे तुमकां एक नवो एक्सपिरियन्स, आर्टिस्टांक नवो एक्सपिरियन्स, कारण हांगा अशे मेंटर्स आसप आनी हांगा अशे एजंट्स आसप गोंयांत तरी तितले ना. तरी सुद्दां हे एग्जिबिशनान खंय तरी यंग आर्टिस्टाक संद मेळ्ळी अशें म्हणू शकता. यंग आर्टिस्टांक एक प्लॅटफॉर्म आशिल्लो, प्लॅटफॉर्म इन अ प्रॉपर वे, सिस्टमॅटीक वे, जशें बॉम्बेन घडटा किंवा दिल्लीन घडटा अशें म्हणू शकता.
डेफिनेटली जे गोंयच्या आर्टिस्टांचे किंबहुना म्हाका दिसता सगळ्याच गोंयभर किंवा गोंयच्या भायर सुद्दां भारतभर आर्टिस्ट जेन्ना काम करतात तेन्ना ताका अशें अपेक्षा करता की ताणें काम केल्लें विकचें आनी तें विकून जे पयशे येतात जो धन उबे करतात तो तितून तो आनीक वेगळे कलेची निर्मिती करची आनी करता आसतना ताजेर एक ताका एक वयर भंय आसता म्हटल्यार तें तो जें कितें काम करता तें सोसायटीन एक्सेप्ट करप आनी तें एक्सेप्ट करप आनी ताजेर ताजो मोबदलो ताका मेळप आनी मागीर तितलीच ती तो पोटेन्शियल जें आसा तें दाखोवपाक तो पयसो तो दुसरी आनी क्रिएटीव ताजे जे इम्पल्स आसा तो हे करता वाडयता तर हो खरेंच एक लँडमार्क आसा एक प्रकारचं एक एग्जाम्पल असं सेट केलं गोयात तरी की असं कोणतरी एक इंडस्ट्रियलिस्ट असा किंवा बिझनेसमॅन असा त्या बिझनेसमॅनच्या माध्यमांच्या आर्ट ही फॅकल्टी असा ताका एक टेको मेळटा आणि तो बेश्टोच पैसे दिनात तर ती जी कला वाढवपा खातीर एनरीच करपा खातीर काही असं मेंटोरिंग प्रोजेक्ट चालू करतात जेणेकरून फायनान्शियलीच न्हू तर एक वैचारिक टेक्निकल वाईज तर असे वेगवेगळे जे आयाम असा चित्रकलेचे ते समृद्ध करपा खातीर तो मदत करतात तर हे एक प्रकारचे उदाहरण असा बाकीच्या खातीर सुद्धा म्हणजे फक्त कॅम्प ऑर्गनाईज करचे न्हू फक्त किती तरी पैसे देऊन ते एक्झिबिशन स्पॉन्सर करचे न्हू तर ॲक्च्युली सिरियस आर्ट जी आमकां कॅनवासीर दिश्टी पडटा जो कोण तरी विकतो घेता नंतर तो आपल्या भिंतीर ती लायता तिका तितलं व्हॅल्यू किंवा तितले आम्ही गुणवत्तेन वाढ करता जायना तर ह्या बाबतीत हे खूप हे आमकां एक्झिबिशन महत्वाचे आणि म्हणजे म्हाका वैयक्तिक खूप महत्वाचे दिसता आणि येणाऱ्या काळात सुद्धा जे कोण ह्या तरेन ह्या चित्रकलेच्या क्षेत्रात जे कोण टेको दिवपाक सोदतात त्यांच्यानी असो विचार जरूर करचो असं दिसता. हा मातसो विषय वळटा तुमकां विचारता की अनबेरेबल लायटनेस ऑफ बिंग हे नाव दिवप सुद्धा एक ताका इंटलेक्च्युअल टच असा एक टिपिकल मार्केटिंग हे असता स्ट्रॅटेजी असता आणि आर्टिस्टांनी तुमच्या पेंटिंगात तरी खूपसो विचार तातून दिश्टी पडलो कारण तुम्ही सामाजिक भाष्य केले तुम्ही मिथॉलॉजी घेतली आणि तातून आयचे घडामोडी तुम्ही मिक्स केले जे अनबेरेबल लाइटनेस ऑफ बीइंग हे टायटल कसे तुमका सुचले? ॲक्च्युली हे टायटल हे सगळ्यांनंतर शेवटाक येता कारण ते लोकांक तरी लोकांच्या दृष्टीन तरी ते पहिलो पॉइंट जाता बरोबर त्यांच्यान सुरुवात जाता किती असा काय पेंटिंग बरोबर बेसिकली तुमचा विचारही तातून असू शकता अनबेरेबल लाइटनेस ऑफ बीइंग बरोबर अनबेरेबल लाइटनेस ऑफ बीइंग म्हणजे कसे हा सध्याची अनबेरेबल बीइंग म्हणजे आम्ही आमचे अस्तित्व असा पळय त्याच्या खूप चॅलेंजीस खूप प्रश्न आहात सध्या वेगवेगळे प्रश्न आमकां सतत रोजच्या जीवनात भेडसायत असता तर ते अनबेरेबल असा आमकां सध्या तर हे जे प्रश्न कळत न कळत आमच्या ह्या प्रोजेक्टान आम्ही डिस्कस केले आणि चित्रकलेच्या माध्यमांसून प्रस्तुत केले तर त्याका एक पुरेपूर पूरक असे एक टायटल जाय आशिल्ले म्हणून हो अनबेरेबल लाइटनेस ऑफ बीइंग म्हणजे जरी अनबेरेबल असा तरी सुद्धा आम्ही झगडटा तरी सुद्धा आम्ही जिथे अस्तित्व असा तरी सुद्धा आमचे अस्तित्व आम्ही टिकवून दवरपा खातीर रोजचे आमचे धडपड चालू असता आणि तिथून ही चित्रां निर्माण जाता म्हणजे सगळे सगळे पोचवून आम्ही चित्रकलेची निर्मिती करता तर हो जो एक इनसाइड इंटरनल जो प्रोसेस असा तो प्रोसेस सोय दिश्टी पडटा आमचं स्वतःची जर्नी असा ती म्हणून असं तो टायटल आमच्या मेंटर जो असा अपूर्व कुलकर्णी हाणे तो सजेस्ट केला तर तो आमच्या प्रोसेसचा लास्ट भाग असा ॲक्च्युली तसं पाहून गेला. वासुदेव तुझे चडशी चित्रां सामाजिक विषय आशिल्ले तातूंत भितर पण खुबशे फाटी तुवें वुमन रिलेटेड किंवा फिमेल ओरिएंटेड अशी टॉपिक्स आशिल्ले तुझे तातूंत भितर खुबशे तुवें भाष्यूय केले म्हणजे आयचे बेसिकली तू सायकोलॉजिकल एंगलांतल्यान पळयतालो असे म्हणू शकता कारण तुझे फाटले एक्झिबिशन बायलेचे विचार चलियांचे विचार लग्न जावच्या पयली लग्न जातकच हे सगळे तुवें मांडिल्ले जाल्यार हो टॉपीक तुजे ओरिजिनल टॉपीक तुजे आनी हे मेंटरिंग प्रोसेसाच्या उपरांत किंवा ताज्या कालावधीत हे कसे तुका जाणवले आणि कसा फरक जाणवलो तुझ्या विषयान आणि ह्या विषयान आणि तुझ्या विचारान पयली आणि आता विचारान? सगळ्यां पहिली लास्ट इयरची लास्ट शोची जर पेंटिंग जर पळयली जाल्यार म्हाका दिसता त्या पेंटिंगा भितर म्हजो जो अप्रोच आशिल्लो तो डायरेक्ट आशिल्लो. फॉर एग्जाम्पल केस उभेता आसतना किंवा अशे डायरेक्ट फिगर्स पळयले पूण ह्या एग्जिबिशनान पर्टिक्युलर एक वेगळ्या वेगळ्या तरेच्या गोष्टींकडे आमचं आमचे इंट्रोडक्शन केले. अपूर्व फॉर
एक्झाम्पल आमकां पोएट्री रिडींग जालें, परत वेगळेवेगळे मायक्रोलॉजिकल टॉपिक्स आमी डिस्कस केले, पीटर ब्रुक्साचे महाभारत, परत बी आर चोप्राचे महाभारत, आणि तसेच हाली जाल्ले राजनिधी प्रकाशाची राजनिधी फिल्म. तर मेन म्हणजे आम्ही किती पळवलं की प्रत्येक जर राजनिती असो किंवा प्रकाश ज्याचे राजनिती असो किंवा महाभारत असो बी आर चोप्राचे किंवा फॉर एक्झाम्पल रामायण असो, प्रत्येक जे ट्रीटमेंट जी दिल्या ती वेगळ्या वेगळ्या पद्धतीन दिल्या. जसो जसो टायम वयता तशे तशे भितर खूप पिक्चरां म्हणजे आम्ही जर पळयले 1947 किंवा इतले पळयले आणि आताचे जे पळयले जाल्यार तातूंत फरक असा, खूप फरक झालो असा. तर ह्या सगळ्यो ज्यो गोष्टी असा त्यो एक प्रकारचे इंट्रोडक्शन अपूर्वान आमचे कडेन केलें. आणि ह्या पर्टिक्युलर प्रोजेक्ट करता आसतना आमी अमकेच करतले हे अशें निश्चित करूंक नाशिल्ले. आमी अशें इतलें चिंतलेलें फक्त की हार्डवर्क करून क्वालिटी वर्क प्रोड्यूस करपाचो प्रयत्न करप. मे बी सगळेच वर्क डिस्प्ले करपाक जाय तशें ना, पण तातूंतल्यान जें बरें दिसता तें घेवन मागीर आमी फुडें वचूंक शकता. सो आमी सपोज जर प्रयत्नच केले ना हेंच म्हजें बरें आनी हेंच हांव करूंक शकता म्हणून, हेंच सपोज जर हांव घेवन बसलो जाल्यार म्हाका दिसता तातूंत म्हजी इम्प्रूवमेंट जावंक शकना आनी हांव तें केन्ना ग्रोथ जावंक शकना आनी हांव तें पळय बी ना केन्ना. सो त्या दृश्टीन ज्या एरियांनी आमी काम करिनासले पयलीं थंय वचपाचो आमी प्रयत्न केलो. मे बी म्हाका जाल्यार अशें दिसता की पयलीं म्हाका दिसतालें की म्हजे पेंटिंग्स पळयलें तुवें की म्हजो चडसो फोकस जो आसा तो कलर रेंडरींग आसा, कलर एप्लिकेशन, टॅक्स्चर्स, म्हणजे फिजिकल जें पेंटींग जें दिसता न्ही ताचेर म्हाजो चड भर आसतालो पयलीं. पूण अपूर्वाचे वेगळे वेगळे विचार हाडटकच तांणी इंटरनेटाच्या माध्यमांतल्यान आमकां जे जितले रिक्वायरमेंट आसा ते आमकां सारकें पावयलें. आनी त्या हातूंतल्यान जालें कितें की इंटरनॅशनली ज्यो कितें गोश्टी घडटा त्यो एक बऱ्या तरेन आमकां जें यूज जावंक शकता तें तांणी आमच्या फुड्यान मांडलें. घेवप ना घेवप ताचो तो फोर्स केन्नाच करिनाशिल्लो की हें हांव तशेंच करपाक जाय. हें हांव तुमकां दाखयता ऑप्शन्स, हातूंचे जाय जाल्यार यू कॅन ट्राय अशें. ओके, सो म्हाका दिसता कितें की लिबरल अशें. आनी हांवें कितें केलें जे एरिया जावन फॉर एग्जाम्पल प्रवणाची पद्दत कशी की पयलीं सादारण कॉन्सेप्ट लक्षांत करप आनी मागीर ताचे फॉर्म्स तयार करप. पूण म्हजी पद्दत कशी आसताली की फॉर्म्सा वयल्यान पयलीं सुरवात करप आनी मागीर ताका वेगळ्यो गोश्टी एड करीत वचप. पूण ताणें कितें सांगलें की तूं प्रवीणाचे भाशेन कित्याक ट्राय करून पळयलां, प्रवीण करता न्ही त्या पद्दतीन जे म्हाजे खातीर उलटें आसा. प्रवीणान कितें सांगलें की वासुदेव करता त्या भाशेन तूं कित्याक ट्राय करून पळयलां की मेन फॉर्म्सांक बीन मॅक्झिमम स्ट्रॉंग कशें जातलें तें पळोवपाचें. सो म्हणजे एक प्रकारे आमी एक्सपरिमेंट करप. आनी आमी म्हाका दिसता आतां मोर देन 10 वर्सां तरी जालीं आमी एग्जिबीट करता. पूण म्हाका दिसता की आमी वेगळ्या वेगळ्या पद्दतीन करता की ताचें आनी म्हजें केन्ना अशें दिसचें ना की कितें तरी भितर आयलां प्रवीण सेपरेट वासुदेव म्हणजे वासुदेव सेपरेट. पण ह्या पर्टिक्युलर एग्जिबिशनान म्हाका दिसता की खंय तरी प्रवीण आसा काय कितें आसा, खंय तरी वासुदेव थंय गेला काय कितें. सो अशें एक म्हणजे वासुदेवाचें सेपरेट अस्तित्व आसाच पण तरी आसताना कितें तरी भितर मातशें लिंक आयलां काय कितें. म्हणजे हो सगळो म्हाका दिसता वांगडा विचार करपाचो परिणाम किंवा वांगडा डिस्कस करपाचो परिणाम. तूं अशें म्हणू शकता वासुदेव की तुमचो प्रोसेस बरोबर नासतालो, तो आतां प्रोसेस बरोबर जालो आनी एका वटेन तुमी एकामेकाक डॅवलप करत गेले. हो इनफॅक्ट म्हाका दिसता कॉलॅबोरेटीव प्रोसेस असो म्हणू शकता. सारकें, कित्याक तुजें कितें स्ट्रॉंग पॉयंट आसा तूं वापरता आनी तुजें कितें स्ट्रॉंग पॉयंट आसा तो वापरता आनी इन अ वे तुमी कॉलॅबोरेट करता आनी एका